तर्फे आज चीफ सेक्रेटरी आनी कलेक्टर मेलूं आये तंका कोविड सिचुएशन जे मिसमेनेजमेंट जाल्ले आसा गोंयभर हाजे बद्दल एड्रेस करपाक लागून आमी हांगासर आयिल्ले आसा। आमी कांय इश्यूज जे आसा पळय आमच्या कलेक्टरा कडेन मांडले, वेरियस इश्यू वॉज देर, सो आमी प्रत्येक इश्यू तांकां मेन्शन केल्ले आसा आनी कशें हँडल करूंक शकता आमी तेंय बीन मांडलेले आसात। आज सरकारा कडेन आमी एकूच विनंती करता, सद्या प्रश्न गोंयकारांचो गोंयच्या लायफाचो बद्दल आसात। लॉजिकली जर पळोवपाक गेले लास्ट एक म्हयन्यान ज्यो केसीस वाडलेल्यो आसात, एवरी डे 500 पीपल आर बीन टेस्टेड पॉझिटीव। जरी तर पळयलें आतां फुडें एका म्हयन्यान खंयच्या कंडिशनान पावूंक शकता हें अज्यूम करचें पडटलें, हें स्टॅटिस्टीक काडची पडटली, आनी ताजे प्रमाणे एक स्टॅटर्ड हें कोवीड सिच्युएशन झिरो करपाक पळोवपाक गेल्यार जर तर लॉजीक म्हणटा की 200,000 घरां गोंयांत आसात, 200,000 गोंयांत तर घरां आसात जाल्यार तातूंत एक मनीस तरी 60 वयर आसतलो आनी एक मनीस तरी डायबिटीक पेशंट नाजाल्यार ताका कोमोरबीड आसतलो। जर तर आतां रेट जी भशेन वाडलेली आसा त्या भशेन तर रेट वाडत चल्ली जाल्यार एक सरकारा कडेन क्वेश्चन येता की आमचे कडेन अवेलेबिलिटी आसा काय, कोवीड सेंटर तितलें केलां काय, आनी करूंक ना आनी अवेलेबिलिटी ना जाल्यार तांच्यांनी घरांत मरचें पडटलें, नाजाल्यार तांच्यांनी जी आमची कॅपिंग केल्लें आसात, कॅपिंग म्हणल्यार एक प्रायवेट सेक्टराक जे 12,000 पर डे केल्ले आसात थंय लास्ट ऑप्शन आसतलो, नाजाल्यार घरा कडेन वचून आपलो जीव सोडचो पडटलो। सो सरकारा कडेन एक विनंती करता आमी की हे 12,000 जे केल्ले आसात पळय प्रायवेट हॉस्पिटलाक, ह्या क्रिटिकल सिच्युएशनान, ह्या डिजास्टर सिच्युएशनान हो रेट कंप्लिटली नील हाडचो, कित्याक हें लोकांचो लायफाचे बद्दल आसात। आनी हो नील हाडलो तरीच जाल्यार आमी गोंयभर लोक जे आतां झुजता पळय ह्या कोविडान, एक आमी रेट ऑफ डॅथ रिड्यूस करूंक शकतले, नाजाल्यार कितलेंय आमी बोवाळ केलो जाल्यार कांयच सोल्युशन मेळपाचो ना। म्हजो सरकाराचेर एक विनंती आसा तांकां, आमच्या गोंयच्या राखणदाराचेर विनंती आसा की वॉट एवर हेल्प वीच यू रिक्वायर ऑन द ग्राउंड, गोंयचो राखणदार वील बी हेल्पींग यू आवट इन सेवींग लायफ ऑफ द पिपल। पूण एक गोश्ट याद दवरा की जे इटालीक जाल्ले आसा, टुडे गोवा हॅज बीन वर्ल्ड नंबर 1, एक्चुली इंडियेचोच न्हू बट ऑल ओवर वर्ल्ड गोवा हॅज बिकम नंबर 1 इन टर्म्स ऑफ, म्हणल्यार आमी चिंतचें पडटलें की वर्स्ट सिच्युएशनान पावल्ली आसात आनी ते आनीक वर्स्ट जावचें न्ही म्हणून सरकारान एक स्ट्रॉंग स्टेप घेवचें पडटलें। आनी हें स्कुलां जीं ओपन करप, बाकीचे जे स्मॉल स्मॉल एक्टिविटीज आसा पळय, एक वर्स भुरग्याचें लायफ इम्पॉर्टंट आसा, एक वर्स गेलें दोन वर्सां गेलीं म्हणून कांय जायना, पूण लायफ वचचें न्ही म्हणून सरकारान कॉन्क्रीट प्लॅन करचो पडटलो रेडी। आमी तांकां आमचे कडेन जितले भशेन जाता त्या भशेन आमी प्लॅनींग दिल्लो आसात, प्रॉपर एज्युकेशन करपाक आयडियाज दिल्ल्यो आसात, स्ट्रॅटर्जीज दिल्ल्यो आसात। सो म्हजी एक हंबल रिक्वेस्ट आसा सरकारान आमची आयकून घेवचें, राखणदारांचें आयकून घेवचें आनी जाता ते भशेन सोल्युशन काडचें। वी वील बी गिवींग द सेम रिप्रेजेंटेशन टू साउथ गोवा कलेक्टरेट ऑल्सो एंड इफ रिक्वायर्ड वी वील गो एंड मीट इवन द CHC हेल्थ सेंटर टू गीव देम आयडियाज एंड गीव देम द इश्यूज विचएवर इज कमींग, आनी डेली बेसीस जे इश्यूज येतले लोकांचे ते आमी तांचे कडेन एड्रेस करतले आनी हेंय ट्राय करतले की एड्रेस करून तो इश्यू रिजॉल्व करपाक ट्राय करतले, हो प्रयत्न करतले। आयज आमी गोंयचे राखणदार हांगासर आमी नॉर्थ गोवा कलेक्टराक रिप्रेजेंटेशन दिवपाक आयिल्ले आसा आनी हे जे आमचे कोरोना केसीस गोंयांत वाडलेले आसा ह्या कोरोना केसीसच्या विशयाचेर आमी हे रिप्रेजेंटेशन आयज नॉर्थ गोवा कलेक्टराक दिल्ले आसा। तशेंच आमी हे आमचे रिप्रेजेंटेशन आमी चीफ सेक्रेटरी गोवाक दिल्ले आसा आनी डायरेक्टर हेल्थानूय आमी दितले। तशेंच हेज्या फुडें आमी प्रत्येक तालुका हेड्स जे आमचे कलेक्टर आसा तांकां दितले, कांय तालुक्यांनी मामलेदाराक दितले आनी हे आयज जो कोविडाचे जे प्रॉब्लम तांकां सगळ्या ज्या भागांनी फेस करता तेजेरूय आमी एक म्हणजे लोकां कडल्यान एक आमी रिपोर्ट घेतले आनी जे जे प्रश्न आसा तेजेर आवाज उठयतले, उठोवपाचो जो आमचो आयज हो मुवमेंट आसा। तर आमी आयज गोवर्मेंटा कडेन मागूंक सोदता की ज्यो केसीस आयज गोंयांत वाडटा हेजेर खंय तरी कंट्रोल हाडपाच्यो, जे बॉर्डर्स जे आयज सामके फ्री सोडलेले आसा, लोकांक आयज फ्री एंट्री दिल्ली आसा गोंयांत,
तेजेर किते तरी चेक्स एंड मेट्स आसपाक जाय। लोकांक अशें जर फ्री सोडले आनी जर सगळे जाण जर जाय जाय तशें भोंवक लागले जाल्यार ह्यो केसी आनी कमी जावच्यो ना। गोवा आमचें पयलींच पोप्युलेशन कमी, तितूंतल्या तितून जर लोकांक जर हे सगळे जर रोग लागपाक सुरू जालो जाल्यार म्हणटा तशी मोठी हानी जातली ह्या लोकांची आनी लोकांक खुबशे म्हणटा ते वायट दीस फेस करचे पडटले। म्हणून आमी सरकारा कडेन मागता की जे आयज पेशंट आसा, जे आयज थोडे थोडे जे घरांनी आपल्या होम क्वारंटाईन दिला तेंची तुम्ही काळजी घ्या। ते थंय कितें फेसिलिटी करता, तेंकां मेडिसीन तुम्ही प्रोवायड करता काय ना हे तुम्ही तेची काळजी घेवपाक जाय। हे आमी आयज मागणी केल्ली आसा ह्या रिप्रेझेंटेशनान। तशेंच आमी सरकारा कडेन आनी मागणी केल्ली आसा की जे जे तालुका आसा, प्रत्येक गोंयचे आमचे जितके तालुका आसा 12 तालुक्यांत तुम्ही कोवीड सेंटर, नवीन कोवीड सेंटर उबो करून थंयच्या लोकांक थंयच फेसिलिटी प्रोवायड करपाचे अशें आमी मागण्यो केल्ल्यो आसा। तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की ह्या गोंयच्या राखणदाराचो हो आवाज तुम्ही आयकून घेवन हेजेर बेगींतल्या बेगीन कारवाई करची अशी मागणी करता। गणपतीकलो गोंयचो राखणदार। हांव तुमी सांगूं सोदतां, गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड इन हँडलिंग दीस सिट्युएशन एज पर माय सोर्सीस फ्रॉम डॉक्टर्स from the beginning, from whenever the COVID started in the month of March, April, you know, doctors had given the government an advisory, like the doctors have their own group, and they asked the government to go ahead as per the WHO and the Indian Medical Doctors Association, right? But it was not followed. And then the government came up with their own things where some doctors were getting, you know, appreciation for the good work they were doing. And the good work they were doing, the government somehow felt they are not getting much recognition. So they sidelined all the guidelines that the World Health Organization and the IMA had laid down. Even masks, I'm told, so many masks were organized by the Doctors Association. And this mask also, about 85,000 masks were taken away by some party workers and distributed during the ZP election. So what is this? So is life important? Or publicity for the party power is important, you know, which is not right. And today's situation, as you see, is worsening day by day. So I think we must have to go for another lockdown, it looks like. Even a 30-day lockdown, 21-day lockdown will help to ease the situation. The borders have to be sealed once again. Every person entering Goa, whether it's a Goan from outside Goa or an outsider, tourist, has to be checked. Has to be checked properly and then allowed. And but if we seal the borders for 21 to 30 days, I think we can control the situation. And testing has to be done all over. In each and every individual house, in every Goan resident should be tested. So this is my prayer to the government. Please be firm and think about lives, not opening up. Opening up, life can go on, but we have to save.